लूट चलला कोण विचार बिना आवाज अरे जना तसं मोदी मोदी सर गुड इव्हनिंग कशा आहात तुम्ही आम्ही काँग्रेस पार्टीचे डेलिगेशन तुमकां मेळ्ळा आयलात ह्यो आमचो एक प्रपोजल आसा मेमोरंडम तो मातसो ग्लान्स मारा तेजेर ते मागीर ते मागीर मागीर तुमचे दहा कळे कळे आता ओके विषय मान करतो हे कळे सगळे तुमचे दहा तुम्ही कितें दिला तेजेरूच लेटर बरयला तेजेरून तुमचे कितें म्हणणें आहा हेजेर आता वाचल्या परत ओके उलया ना ना तो उलय मागीर ना विषय ओके ओके 21 जुनाक तुम्ही इंटरनॅशनल योगा डे हो ऑर्गनायज केलो 11 तालुक्यांनी आणि एक तुम्ही खंय केलो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार केलो तो सेंट्रल म्हणजे तो मेन प्रोग्राम केलो आता त्या विशयाचेर आमी RTI घातलेले आणि तुम्ही रिप्लाय दिला पळय त्या रिप्लायान आमी सॅटिस्फाय ना तुमचो जो रिप्लाय आहा जावं तो पण तितून आमी सॅटिस्फाय ना तुम्ही जेन्ना 11-12 जाग्यांनी हो इव्हेंट करता सो तुमचे कडेन सगळें उत्तर आमकां मेळ्ळा थंयसर तुम्ही सामके नील आसा आणि 11-12 कडेन तुम्ही दिला पळय तुमची मिटींग जाली ते मिनिट्सूय आमचे कडेन आहा तुमच्या मिटिंगेचे मिनिट्स आमचे कडेन आहा त्या मिनिट्सा प्रमाणे तुम्ही अशें म्हटलां की 12 जाग्यांनी प्रत्येक सेंटराचेर 500x12 अशे 500 भुरगे जावं 500 लोक आसतले त्या 500 लोकांची तयारी करपाक जाय म्हणजे तांकां टी शर्टां ब्रँडेड टी शर्ट आयक सरा ब्रँडेड टी शर्ट तांकां सगळ्यांक मॅट तांकां सगळ्यांक जेवण तांकां सगळ्यांक रिफ्रेशमेंट थंयसर सगळे स्टँडीज थंयसर सगळे एंट्रन्स बॅकड्रॉप साऊंड लायट स्क्रीनिंग LED लायट हिशोब काय ना बाबा खर्च कितलो आसा तो एक स्टँड मारले आनी सांगला तुमकां की हे काम आसा पळय ते अमके एजन्सीक दी म्हणून आता टेंडर नासतना कोटेशनां नासतना एस्टिमेट नासतना तुम्ही हे काम कशें कोणाक एकट्याच मनशाक दिवंक शकता पळय ते तुम्ही सांगा जावंक ना आनीक आसतले हय बरोबर बेसिकली बेस्ड द प्रश्न 21 जून एक RTI घातली करेक्ट तुम्ही RTI घातली ताचो एक PIOन रिप्लाय जे ते वेळार ताणें रिप्लाय जाय ऑल्सो हॅव एक्झामिन बिकॉज आय एम बिकॉज सेपरेट ऑथॉरिटी सो ते बजेट डायरेक्ट आयलें ना डायरेक्ट PIO कडेन येवन ताणें ते रिप्लाय दिला सो आय हॅव एक्झामिन वॉट इज गिवन एंड वॉट इज रिटर्न हियर ऑल्सो नंबर 1 ताणें जी इन्फॉर्मेशन दिला एज फार एज तुमी टेंडराची कितें विचारिल्लें इफ यू सी दी नोट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल जे दिला सो बेसिकली the entire the now Barela Multiply Education information and publicity has empaneled agencies many times. Please let me complete. Problem information publicity has empaneled agencies.
so through which they do a lot of different department, not only sports department, वेगवेगळे डिपार्टमेंट they do events. That is one. That's the so if you see the note when quote केलो we have used the provisions of nomination basis to give it to empaneled agencies. Now आता इव्हेंट झालो बरोबर त्यांचे विचारले क्लासमेट अजून बिल त्याने रेज करू ना माझ्या कडेन तरी पावूंक ना ज्या एजन्सी ते बिल स्क्रुटिनायज जावना अशा वेळार जेन्ना नॉमिनेशन बेसिसाचेर किंवा वी गिव इट बिकॉज ऑफ एक्झिजन्सीज ऑफ टायम म्हणा किंवा प्लॅनिंग करपाक आनी थोडो वेळ आनी टेंडर करून जाता तेन्ना गव्हर्मेंट मी ऑफ फॉर नॉमिनेशन बेस टू एम्प्लॉयमेंट एजन्सीज अजून तांणी बिल रेज करूं ना एज ऑफ टुडे इट इज नॉट स्क्रुटनायज. Once it is received, once it is scrutinized, it will go to finance. It goes to the finance. Finance also will scrutinize. It goes to the cabinet. Only after the, in such scenarios, bill or any other event, it goes to cabinet. Only after cabinet approval is given, approving the budget, then comes the payment part and otherwise. As of now, all these things have not happened. As of now, तुम्ही जे म्हटले पळय की बिल येयले काय कितें असलो ते अजून म्हणजे त्या एजन्सी अजून एज ऑफ टुडे इट हॅज नॉट. तो विषय सेपरेट तुवें XYZ मनशाक कसो टेंडर दिलो विदाउट टेंडरिंग नासतना आमकां बाकीचो कोण सांगनाका टेंडर कसो दिलो सांग म्हाका आमचे आनी कोण ना टेंडर्स ना एजन्सी ना दिला सांग आमकां बाबाले बोलल्या योगा डे अनाउन्स करून एकटो उलयता सर शशांक उलयता आता पळय सर हो कितल्या वय योगा डे कितल्या वय योगा डे हो 21 जून हो एन्युअल योगा डे आणि हो 12वो तुम्ही करता सेलिब्रेट. प्रायम मिनिस्टरान सांगला आम्ही सगळ्यांनी करपाक जाय हांव करिना म्हणल्यार तो सांगता सगळ्यांक. आता 12व्या तुम्ही जे म्हटला पळय आता की तुमकां एक्झिजन्सी म्हणटा दॅट इज फॉर शॉर्ट टेंडर जेन्ना लास्ट मिनिट खंयचो प्रोग्राम फॉर एक्झाम्पल 60th लिबरेशन डेचे सेलिब्रेशन जेन्ना जाल्ले तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान 1 कोटी फंड दिल्लो आणि इमिजिएटली विदिन सो मच टाइम तुम्ही एक प्रोग्राम ऑर्गनायज करा म्हटले. दॅट इज एक्झिजन्सी. 12 वर्सां तुमकां अजून कळना एस्टिमेट काडपाक पयलीं लास्ट इयर टेंडर केलो मॅटर कन्फ्यूज करू नका जे तुमकां ट्रेनिंग गावता मॅटर कन्फ्यूज करू नका. Let him finish. Estimate. No, let him finish. Otherwise, I suppose manager apart from the हांव इशू सारको तुमकां क्वेश्चन इज नॉट ड्यू रिस्पेक्ट. नो वन लेट मी स्पीक नाउ. Wait, sir. With due respect, जर तुम्ही prejudices घेऊन म्हणजे आन्सर आयकपाचे आसा जाल्यार आय विल नॉट आन्सर. थंयच्या कोण आनी कितें उलयताय ना तुम्ही टेक्निकल ग्राउंड सांगलो तुम्ही कितें म्हटले टेंडर क्या केलो टेक्निकल लागला का डिझास्टर लागला what you have stated now is a technical ground. ही एक्झिजन्सी झाली लास्ट मिनिट प्रोग्राम अनाउन्स जाता तेन्ना टेंडर प्रोसेस करपाक गावना. टेंडर प्रोसेस करपाक टाइम पिरियड नासता तेन्ना तुम्ही माझे सपन न्हू आता ह्या हितून 12वें वर्स तुम्ही हो प्रोग्राम करता. क्वेश्चन इज नॉट विच एजन्सी यू आर गिविंग. क्वेश्चन इज हाऊ मच मनी यू आर गिविंग टू विच स्पेशल एजन्सी. क्वेश्चन इज ऑल्सो वेन देर इज टाइम टिल 21st of June. सिन्स लास्ट 21st of June यू हॅड 1 year. अजूनपर्यंत तुमकां खबर ना तुम्ही कितले पैसे दिले. मेटाची रेट जाय तुमकां आम्ही दिता. टी शर्टाची रेट जाय आम्ही दिता. जेवणाच्या पाकिटाची रेट जाय आम्ही दिता. तुमकां अख्खे डिपार्टमेंट आसून तुमकां एस्टिमेट काडूंक जायना. दिस इज द प्रॉब्लम एंड यू विल वेट टिल द लास्ट मिनिट डिलिबरेटली टू हेल्प युअर फ्रेंड्स. And the money is not yours, it is ours. It is taxpayers' money. That is the problem. तुम्ही हे टेक्निकल सांगता पळय ऐकून सगळ्या जाणांनी ऐकून झाले ऑलरेडी. Now you answer this, sir. You tell me why the estimate was not prepared by your department for this function in the last 1 year.
आणि If जर they have impaneled not असा झाला हे answer कर तू, बाकीचे सोड. If you all are not capable of doing your कोण job, जबाबदार तो सांग आमकां कोण जबाबदार तो सांग कोण करपी कोण तू करपा लागले सांग कोण तो चोर सांग कोण तो महाचोर तो सांग कोण चोर कोण तो तुम्ही चोरला म्हणटा कोण चोरला सलाम देता बनवमी परत तुका कितके मेळ्ळे सांग एक जबाबदार ऑफिसर तू खुर्चीला कोण चोरतो करपा जाय ना ना उगी राव कोण चोरतो करपा जाय एक काम दोन कडी सर आन्सर कर सर आफ्टर एक आणि दोन कोटी नाही. impaneled असले ह्याच्यात किती 4.5 कोटी 4.5 कोटी एक दिसाचे नाटक करपाक नोट घातला एक तासाचे It is right. तू त्या चोरांक केसा माहिता तुला त्या चोरांक केसा माहिती सांग तू किती फायदा तू कमिशन आसा त्या चोरांक केसा माहिती सांग त्या चोरांक केसा माहिती सांग आम्ही एक कोटी बरा मरून घ्या आपण एक रुपये बना म्हणून विदाउट टेंडर केला आपण एक रुपये बना तू बनवून दे कित्याक तुम्ही एस्टिमेट प्रिपेर करना कित्याक करना सी दीस इयर 2 मिनिट्स सपोज टू मोदी कोण आय एम सिटिंग हियर म्हाका आयकपाचें नाशिल्लें हांव हांगा Yes. We are thankful to you for sitting here. दोन डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ आयुष आणि मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स दोन्ही डिपार्टमेंटां योगा डे सेलिब्रेट करपाक इवन गोवा गव्हर्मेंट हॅज न्यू डिपार्टमेंट दॅट इज फॉर्म मिनिस्ट्री ऑफ आयुष दिस इयर इट वॉज नॉट येट लास्ट सो दिस इयर टील whether it was to be done by sports department or whether it is to be done by Ayush Ministry. Both departments working on the same 21st June Yoga Day. Then it was decided that Ayush Ministry will hold the Yoga Day separately. That happened in Taligaon Community Hall, if you remember. I attended. Yes, that was one in Taligaon. Then Department of Sports independently has then done there because it was like state program जो असा Department of Sports करता although Ayush was
That is the reason this note, if you see, Honorable Minister has moved the note to. It is right. No, wait. I'm finished. You ask me, I'll answer. I assure you that I will not go from without Okay. answering. Okay. I'll answer each and every question. Okay, fine. So then, if you see that it was moved, and then it is mentioned there that it should be done through employment agency from information and publicity. That is approved. Accordingly, that was, since it was there, accordingly that is placed to them. They have done that work, but as of now, if you ask me what is the cost that has incurred, that has not been पण paid. त्याचाच की काय अशी काम कशी गव्हर्नमेंट करता काय असे काम गव्हर्नमेंट करता काय एजन्सी कितल्या असतात There are many records. So then what is the process of nominating one? सर क्वेश्चन आन्सर बट यू आन्सर टू द पॉइंट. तू आता पुण्याला पळय पणजे तालिगांव ते नाका. क्वेश्चन तुमकां एकूच विचारलेलो, तुमच्या डिपार्टमेंटान एस्टिमेट एक वर्स कित्याक करूंक ना? कोणाक अलर्ट जाले तो विचारूच ना आमी. Every year there are different dimensions of the program. Then ministry will Every year every year to that program. Awards are all over India. Jointly, Ministry of Ayush and everybody. Last minute, even there's a meeting chaired by Secretary. Decide whether it is done jointly or separately. Then it was decided. Again you're diverting. लास्ट इयर टेंडरिंग झाला you know again next year the entire event is going to happen. Then why is the end of the because it is going to आणि 5 लाख वयर amount 100 पहिली एस्टिमेट कित्याक करूंक ना तो आन्सर आन्सर ऑलमोस्ट 3 कोटी चोरला I can also show you. When we got the proposal, even the PUQ was prepared, it was standard. It is there still in the report. What is the amount? Almost 1.3 was tendered by me. I'm telling you. Where 1.3 are or the 1.4. where are the I'll show you. 1.4 एक लाख 1.40 लाख आता सगळे फिरून I am answering. your office. It is your office. We are not blaming you. We are blaming the system. We are blaming. We are not blaming you. We are not blaming you. तुम्ही आवाज काढायचा हे लोकांचे पैसे हे स्वतः सगळे लोकांचे पैसे तुम्ही भागीदार जायना का तुम्ही भागीदार जायना का सर ऑफिसर पैसे घेतला परत दिला
पार्टी ऑफिस असलेले पार्टी ऑफिस आपण इन्व्हॉल्व पार्टी ऑफिस आम्ही असं आपण या चोरा काय करणार या चोरांचो तुला त्रास जाता तू एक ऑफिसर यांच्या बळी येतो पडनाका एक खावपी चोर एक टर्माइट हे लोकांचे पैसे टॅक्स पैसे पडनाका तुम्ही या डिपार्टमेंट किती आयलो काय बरे बरे करताल तेवढे काम तो बाकी डिपार्टमेंट आणि काय कर्मा येला चोर तुमची नावाला खातात तुमची नावाला खोट्याने पैसे करतात तुम खबर ना साईन मारतात तुमचे नाव फुडल्यान दोतोर घालताय मरे तू पैसे आंबे काढतो ओएसटी आणि खूप असा चोरी आणि खूप करूया ह्या इव्हेंट आपण एक दिपाना बोलून झाले आपल्याला बोलाशिवाय झाला आपण एक दिपाना बोलून देऊ झाले आपण त्रास म्हणा त्याला किती वाईट पण असतात तू आमच्या होटाल मध्ये प्रॉब्लेम असा तुमच्या प्रमोशनाला आमच्या वाटतात तू आमका प्रमोशनाला गावचा घडटा तुम्ही काय करपा द्या मला बरोबर आपण एक ग्रुप दिपाना आपल्या लोक बाहेर गेले असता तू त्या चोरा सपोर्ट कर नका चोरा सपोर्ट कर नका तू फ्युचर कॅन्डिडेट काय दोर चोराबरोबर नाव मारता नका आपण काय वाईट पडणार रे तू आमचे राखंडा काय वाईट पडणार रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर ट्रेजरी आमच्या राखपाची तू चोरा नाही टाका ते गन धरून मारताले आणि पैसा गव्हर्नमेंट
बली का बकरा झाला तू, बली का बकरा. एकूच सांग होय प्लीज आपण त्या एक रुपये उभा नाही. ऐका बरं. तू answer आहे. योगाडे सेलिब्रेटेड बाय अजय गावडे विथ डोर अँड ताशा. तुमचं किती अपेक्षा आसा? आमकां पयशे वेस्ट जावपा नाका टॅक्स पेयर आलो गरीब आलो. तुम्ही उदकावयले खातात, लायटी वयल्यान खातात, रस्त्यावयल्यान खातात, देवळाच्या खातात. म्हणजे ते पयशे आमचे त्रासाचे आणि काही दिक्कत ना. टॅक्स पेयरा पयशे आमकां वचपाना. बरें सांग एक रुपया दिवप ना एका ह्या चोराक एक रुपया दिवप ना. जालें हांव वयता आत्ता ते वयता. assurance दी. ह्या चोराक एक रुपया Assurance दी. कमिटमेंट दी. ह्या चोराक एक रुपया दिवपा ना म्हण. हे चोर पैशान चोर. मीडिया उचल दी कमिटमेंट हे चोराक आपण एक इन्क्वायरीला तू करू वयतलो. आमी इन्क्वायरी नाका आमकां. ते तू आमगे म्हणून तू आमगे वोटर म्हणून ऐक न्ही whatever it is there, please give it to me. सर गोयतो तू कमिटमेंट घे. आमी ते क्रॉस करपाक Commitment घे. आणि पोलीस आमगेले कमिटमेंट घे. कमिटमेंट घे. एक्झॅक्टली आता ऐकलंय. इफ वी गो ऑन इट विल कंटिन्यू. Yeah, so you have to answer nicely without saying anything to the ladies. तुमचे काही एलिगेशन ग्रीव्हन्सेस असतात म्हणून एलिगेशन असतात. Give it to me. I'll ensure that we go into it and I will report, submit the report. This is what I have been given. आमकां कितें जाय पळय हय. आमी मेमोरंडम तुमकां Correct. I will दिला. take action on that. ऐक दुसरें आमकां कितें जाय दुसरें आमकां कितें जाय आमकां जाय ट्रान्सपरन्सी. 100% I will. हो ensure- प्रोग्राम आहा पळय सर पळय हो प्रोग्राम कोणाचेर योगाचेर. Correct. योगा चोरूंक शिकयना, योगा फटिंगपणा करूंक शिकयना. योगा बरें मनशाक बरें मन बरें शरीर दिता. पण ह्या सरकाराक हे योगान अशें चोरपाची एक हें दिलें काय म्हणटा आमी. सो आमी आमची मागणी कितें की ह्या गोंयान ट्रान्सपरन्सी आसची. ह्या गोंयान खंयचोय तुमकां बलिका बकरा कोणी करच्यो न्हू. ह्या गव्हर्मेंटान तुमी एक बरे ऑफिसर, आमी तुमकां खूब वर्सां वळखता, तुमी अपरायट ऑफिसर. पूण ह्या सरकाराक लागून हे चोरी करपी, हे इव्हेंट मॅनेजमेंट, हे कमिशन खावपी, हे टोटल कमिशन खावपी ह्या सरकाराक लागून तुमच्या सारखे त्रास जाता. आमकां वायट दिसता. तुमचेर आमी आतां अटॅक करता. हो तुमचेर अटॅक न्हू, हो ह्याच बीजेपी सरकाराच्या सिस्टमाचेर अटॅक. ही चोरी आमी सोसून घेवचे ना. आमी मागणी करता की तुमी सगळे एस्टिमेट तुमी करूंक ना. तो एस्टिमेट आमकां जाय. एस्टिमेट मेन आमकां जाय तो तुमचे कडेन ना, तुमी करूंक ना. कित्याक ह्या मंत्र्यांक खावपाचें आहा तेचेर म्हणून तेंच्यांनी एस्टिमेट करूंक ना. तुमी म्हटला ब्रँडेड टी शर्ट. आतां ते ब्रँडेड टी शर्ट आसले काय ब्रँडेड नासले हे कोणी पळयले आणि केन्ना फोटो कित्याक दिवना. सर आतां एकूच सांग सर, एकूच सांग. ना पयलीं म्हाका ना म्हाज्या सोपनी तुमी अटेंडन्स राव तुमी डिसायड केल्ले की प्रत्येक स्टेशनाचेर प्रत्येक हेचेर आमच्या सेंटराचेर 500 लोक आसतले. 500 लोक आसतले जाल्यार तेंचो अटेंडन्स तुमचे कडेन कित्याक ना. खंय आहा कित्याक ना तुमचे कडेन अटेंडन्स कित्याक ना. आयज सिस्टम इतली येयल्या. आतां समर्थ सगळ्या स्टाफाक बी समर्थ लायला. समर्थ सकाळी तूं कितल्यांक येता कितल्यांक वयता आसा. सो तसली सिस्टम तुमचे कडेन कित्याक ना. कोटींनी रुपया तुमी खर्च करता तसलो एक ऍप करा. 5 मिनटांनी अटेंडन्स गावलो. कोणी मागलो जाल्यार दिवपाक जाय. तुमचे कडेन अटेंडन्स ना आनी अटेंडन्स कित्याक ना. तुमकां चोरपाक जाय. 200 लोक येयले जाल्यार तुमकां 500 लावंक जाय. म्हणजे 300 लोकांचे सगळे पयशे खावपाचे. हे तुमकां म्हणिना हांव. सिस्टमीक म्हणटा आणि ही चोरी आमकां हेचेर कळ्ळ्या आणि त्याच खातीर आमी हांगा तुमकां जाप विचारपाक येयल्या. आणि ही जाप तुमकां न्हू, ही जाप म्हणटा पळय तुमचे सिस्टमीक भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक. ही जाप म्हणटा पळय ते तुमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर. ही जाप म्हणटा पळय तो गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक. आणि सर विचारता त्यांना म्हणू नका की तुमका आमका हक्क ना हांगा विचारपाक. हांगा When you spoke, no? तितलो राईट मातशें आवाज एक-एकटे उलय. एक-एकटे उलय. एक-एकटे उलय. तो थंड उलयलो, हांवें थंड आयकूंक घेतलो. म्हाका दिसता मुलींच थंड रावता जातलें बरें. सांग थंड रावन सांग तुम्ही कितें म्हटलें. विचारपाचो अधिकार वेट लेट मी करेक्ट. Yes, yes. हांवें विचारपाचो अधिकार ना म्हटला. सर तू कोण म्हणता सांगले एका सगळ्यात बाहेर काढा. You cannot No. do that. Sir, You we cannot can- do sir, that. We are coming from political party. It is our right to say demand resignation when you have failed. So you You
cannot say So, who are you. no, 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 sir. तू resign जा. आम्ही जा म्हटलं. Who are you? So it is Sir, you cannot. Who are you? आम्ही रिझाईन जा म्हटलं मग तू जातलो तू जावचो ना न्हू Wrong what you said to मुद्द्याचेर me. या, मुद्द्याचेर. Who are you म्हणलं पळय ते wrong म्हणला तुवें. तू पब्लिक सर्वंट कितें let it be. What is your attitude there? lot of things चोरला तुम्ही उलटा चोर कोटवाल कोटाचे असा करतो. मुद्द्याचेर या, मॅडम. you will say something चोरी करपाला आता चोरी तुमची आमकां झगडी नाका तुझी आणि त्याची झगडी नाका आमकां पैशांचे I am not here मातशें for खरा personal नो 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 पर्सनल झगडी I नाका am not here for personal talk. नो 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 पर्सनल झगडी नाका But money is going personal. You have raised some issues. I have been hearing you. तुमच्या तुम्ही आता म्हणून म्हाका खबरी आशिल्ले म्हाका जर ते तुमचे आयकपाचें नाशिल्लें आय वूड नॉट हॅव बीन लायक आय वूड हॅव नॉट बीन आम्ही आयकपाचें आसा सर सॅल्यूट सॅल्यूट रावल्या म्हणून सॅल्यूट Let's agree. You are answerable to people of Goa. And we are representing people of Goa. आम्ही पर्सनल काम घेऊन येऊ ना करेक्ट आय या वर्षी holiday कर. सो तुम्ही जे सांगला पळय आता उदकान ऐकलं हांवें तुमचं एक जे ग्रीव्हन्स तुम्ही म्हाका दिल्या हय अजून काय बिलूय होना बिल ताचे रेजूय होना कांयच करना नथिंग हॅज बीन प्रोसेस ते बिल कित्याक येवना? बिल कित्याक येवना? तेका चोरपाक जाय म्हणून बिल येवना ऐका मग. आयकून दोन वर्सां साहेबाको बरा You come and sit with me again. Yeah. If you want to. No, I'm telling you, you very fast. Bhandari but slow. When it is chair galpak जाय slow. If you feel that there is any irregular, you can point it out to me, and I am there to rectify and verify it. And till then, it will not be. I am telling you. It is not that it comes. See, one second. सर बिल करपाक कितको टाइम लागता Sir, एकूच कितको टाइम लागता सर एकूच येदी व्हडली तुमच्या प्रमाणे ती एम्पॅनल्ड कंपनी सो तेंका एक दीस पुरो न्हू सगळे फाट फाट बिल आता टेक्नॉलॉजी इतली वाडल्या मातशें रावन दे, ऐका मग. दोन इश्यू तुम्ही फर्स्ट अपेलेट ऑथॉरिटी Yes. जे ते म्हणून पीआयओ किती असतं तुम्ही आरटीआय अंडर पीआयओ म्हणून आमचे असिस्टंट डायरेक्टर पीआयओ असतो आय एम द फर्स्ट अपेलेट होते Yeah. तुम्ही अपिली फायल केल्या अपिलाची हिअरिंग फाल्यां घेता जाय जाल्यार म्हाका काय प्रॉब्लेम अपील तुझी घातले बी इन्फॉर्मेशन सारखे देवना म्हणून आय टेक फर्स्ट अपील टुमोरो इट्स आय शेड्यूल इट टू Tender information देऊ का? इन्फॉर्मेशन इनकम्प्लीट दिला म्हणटा पळय ते कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन कॅन बी प्रोवाइड एटेंडन्स म्हणून कितें कितें दिवं ना दॅट कॅन बी गिवन नथिंग टू सी इट इज अ सिस्टम दॅट ऑल डॉक्युमेंट्स आर देर यू कॅन टेक इट आणि तो सुद्धा तुमकां नोट दिल्लो आसा सेकंड थिंग तुमी म्हटलें पळय की एब्झॉर्बंट कॉस्टिंग आसा ते ऑल विल बी गिवन टू यू वेन इट इज सबमिटेड टू अस आणि पेमेंट असोच जाना की आज काय सांगता एक अशेंच जायना की पेमेंट आज नाही ते सबमिट करतले सर आयज बटाटवड्याची बटाटवड्याची माझ्या एक सर बटाटवड्याची रेट आयज बाजारान 15 रुपया सो तो तुमचो पळय बिल दितलो तो जर 50 रुपया दिलो जाल्यार आमी ते आयकोन घेवपाचे तुम्ही डिसायड करूंक जाय न्हू बटाटवड्याक 15 रुपया पडटा म्हणून बिल दिलें आणि ते अशें ब्लायंडली सायन जायना न्ही सर ब्लायंडली एक्झामीन केले वता तुमकां म्हणिना तुमकां म्हणिना आमी येयल्या पैसे दिवप ना आमी येयल्या पैसे सेव्ह करपाक दिवप ना दिवप ना आणि मिनिस्टरा भितर घेवप ना हांगा चोरपाक आता पास केला काम करपाक येऊ चोरपाक येना स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान पास केला आयटी डिपार्टमेंटान पास केला हे टेंडरांचे दिस इज डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट चोर कोण सो तू आमचो You have raised the issue. व्हॅलिड इशू म्हणाली सर व्हॅलिड म्हणून आमच्या तुमच्या तोंडारी दिसता यू आर अदरवाइज सगळे भितर एक्सेप्ट सोपय See, we have to end the conversation somewhere. So, all these things have been heard. Now, अजून काय माझे कडेन रेज आता इव्हेंट झालो वी हॅव डन अजून देर इज अ प्रोसेस विल देर इज अ कमिटी विल व्हेरीफाय ते झोपला ते व्हेरीफाय करून हांव बिल केलं पेमेंट जाल इट विल गो टू फायनान्स डिपार्टमेंट इट विल गो टू कॅबिनेट इट गोज एवरी विश्वास ना ते चोर तेंचेर विश्वास ना ते लूट करपी
I assure you, Yeah. once it is Even a private agency केला. I will आपल्या स्वतः पैशाने. ensure त्याचे that पैसे जबाब whatever नाही. concerns you have raised, तुम्ही I ते will- रेटी कित्याक फायनलाइज करूंक ना बटाटवाड्याची हीच इव्हेंट कित्याक करूंक ना फायनलाइज रेटी फायनलाइज This issue. You have spoken about this event. Yeah. This is not the only event that has happened, and you are questioning. बरे आले तुम्ही We will question every department. असेच एक्सेप्ट करपाचे तोरा काही खूप त्रास झाला ऍडमिट केलेले ऍक्शन बोलला या इव्हेंटाचेर 800 कोटी मोडले 800 कोटी सर तुमच्या डिपार्टमेंट 800 कोटी याच्यात लॉस केल्या तुम्ही क्लीन आहात एक Not only your department, in all the departments चोरी सर जाता बाकीचे एक काम करा तुम्ही बाकीचे डिपार्टमेंट बाकीचे झाला पण इव्हेंट त्यांचे आमचं द्या चोरी काय झाला ती तुम्ही आमच्यासाठी द्या तुम्ही एक्सपोज करा गव्हर्नमेंट सर वी नो सर यू आर अ रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर वी अंडरस्टँड नो वी आर नॉट मिसगाइडिंग यू आर गाइडिंग द पीपल यू आर एक्चुअली सर वी आर नॉट मिसगाइडिंग यू सर एक मिनिट सर वी आर नॉट मिसगाइडिंग यू इन फॅक्ट यू आर गाइडिंग अस दैट दिस इज आधी कोण ना म्हणून यू आर तवडकर आणि सावंत कोणाचे प्रेशर अंडर येणार का प्लीज आणि मागे कोणाकडे आहे? सर 4 महिन्यात ते वचपाचे 4-5 महिन्यात जे दिले काय ते मागीर आपयता तुमकां आमी केन्ना सणांक तेन्ना येवपाचें ते सांगता आणि आपयता तेन्ना आमकां दुसरून सकयल उडोवपाचें ना नेक्स्ट टायम अपॉइंटमेंट घेया तुका दुसरून कितें पटकन उडोवता लोपाक शिकात बाळाकडे लोपाक गांधीजीन सगळ्या मंगळार गावता म्हणून सर आमचो डिमांड आता ऐका जोपर्यंत आम्ही आता डेलिगेशन येयले सगळे गोंयकार वी आर रिप्रेझेंटिंग गोवा जोपर्यंत आम्ही सॅटिस्फाय जायना तुम्ही सांगला न्हू आमकां एक्सप्लेन करता जोपर्यंत आम्ही सॅटिस्फाय जायना तोपर्यंत 1 रुपया रिलीज करपाचो ना कोणाकडे घालतले चोरांकडे घाल नाका ते चोर चोरांक सांगपाचें ना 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 1 रुपया तुजी सायन जाल्या शिवाय कांयच जावपाचें ना आणि सांगता सर आणि 5 महिन्यांनी ते चोर आसचे ना 5 महिन्यांनी ते चोर आसचे तूच राजा मागीर तू किंग कोणाचो प्रेशर आसचो ना आणि आमच्या चोरपाची वाटला आमच्या चोरपाची वापला ते मी सांगतो का थँक्यू नो एकूच सांगता एकूच मनानी सांगता एकूच सर तुम्ही एक फायनल क्वेश्चन एकूच सर तुम्ही ज्यो वस्तू लागता ते लिस्ट तुमचे बरे व्हडले आसा ते पण 53 आयटम तुमचे स्टेट लेवलाक आसा आणि जो 18 आयटम तुमचे हे आमचे लोकल आमचे सेंटरांनी आहा थंय इतले आयटमाची रेट फिक्स करात ती फिक्स तुम्ही करूंक ना हे तुमकां तुमची चूक कशी दिसता काय दिसना आम्ही करिनात ती करा हात करात ना तुम्ही करिना जाल्यार तुम्ही सायन हे बापास काय करतले करपा जाय मागीर तुमकां सांगले बटाटो वडो 15 रुपया तो 50 रुपया हांव पण दिता हांव पण दिता तुका आमचे फायनल टिल वी आर सेट नॉट सॅटिस्फाईड बट डेट दी आमकां डेट दी आम्ही तुका एक बिल पास करा मीडिया सगळ्या पळय मीडिया सगळ्या आसा आम्ही तुमकां रिक्वेस्ट करता गोंयच्या जनतेक या गोंयचे पयशे टॅक्स पेयरांचे पयशे आम्ही तुमकां रिक्वेस्ट करता तुम्ही अपरायट ऑफिसर आमकां तुजेर विश्वास आसा की तुम्ही खुर्चेचो मान दवरतले आणि लोकांचो जो पर्यंत आमकां आमी सॅटिस्फाय जायना जशे एग्जाम्पल परत बटाटवड्याचोच दिता बटाटवड्याची रेट 15 रुपया ती जर तुम्ही 50 रुपया लायले जाल्यार आमी एग्री जावचे ना आणि जोपर्यंत आमी सॅटिस्फाय जायना तोपर्यंत तुम्ही बिल पास करप ना
रेडी रेडी झाले आम्ही वयता. झाले रेडी सर सर 4 दिवस ना ते बिला बी होणे मग पहिली ते एका फोनवर बिल रेज कर म्हणतात नाही एका फोनवर येले म्हणतात चालेल. I will tell him to raise the bill. You will come and you say no. You can even ask him again that data to come. सर तेच आता की बाकीचे इव्हेंट झाला पाहिजे खाल्या ते ती आमकां ते मागता आम्ही बरोबर सर सर हे झालं की बाकीचे इव्हेंटान खाला पाहिजे ते आमकां सांग, आम्ही काडचो गायडिंग गायडन्स Thank you very much for guiding us. सत्याच्या तोंडार येतात सर. सत्यमेव जयते सत्यमेव जयते. You prevail. फोटो काढले मेमोरेंडम दिता त्यांना काढलं एक्नॉलेजमेंट घेतले फोटो काढले दिता त्यांना मेमोरेंडम